बापा आमी हांगासर हजर आसा. आमी हांगासर आयल्या जेजू तुका जाणा जावंक म्हणजे तुवें केल्लें तें कुर्साचें कार्य समजून घेवंक, केवळ हांगा आयकोंक न्ही. देवाचे उतार सगळे बायबल देवाच्या उतरांचो तो कळो जावन आसा ते केवळ आयकोंक न्ही, तातूंत आसा एक इडन मिस्ट्रीज रेवेलेशन उगडपण आसा, तातूंत मिस्तेर आसात. ते हर एक मिस्तेर कितें म्हणून आमी शिकचे मात्र न्ही, ते आमच्या जिविताक कार्या रुपाक घालूंक. आनी ते जिवितान केदला आमी कार्या रुपाक घालता आसतना आमच्या मुखांतर व्हड व्हड त्या देवान त्या जेजून कशें हांगासर अलौकीक जिवीत त्या शिसांनी कशें थंयसर अलौकीक जिवीत जियेलें, तशेंच आमच्या जिवितांत ती अलौकीक म्हणजे देवाच्या रितीचे जिवीत आमचे भितर तावन हाडूंक ताणें आमकां सर आत्मीक देणी आमचेर वतून ताणें आमकां आशिर्वादन बदलान. पूण कशें तें आमच्या आत्म्यांत घालां, आमच्या अकावंटांत कितें घालां तें काडूंक कळीत ना जाल्यार तें वेस्टच. पूण तुज्या उतरां मुखांतर हांगा पवित्र आत्म्या मुखांतर हांगासर तूं शिकयताय जें कितें आमच्या जिवितांत चलता आसतना तुजे उतरां मुखार ती शिकून आयकून ती समजून चलता आसतना त्या कार्याक घालता आसतना सबार रितीन आमच्या जिवितांत करेक्शन आसूंक जाय. आनी आज तें करेक्शन कशें, तो जोसेफ कसो चल्लो, तो कसो मोगान विधेयपणान ट्रस्ट त्या हर एक कालतेपणान बळपणान आनी थंयसर कितेंच वायट ताणें येवजन करनासतना बगार देवाचे वयर कशें डिपेंड जावन तो सक्सेस प्रॉस्परस म्हणजे समृद्धी ताणें जोडली. तें आज आमी शिकोवंक चलता आसतना हर एकल्यांची आज अंतरकरणाचे दोळे उगडल्यात. हर एकल्यांची आयज ऑफ दी अंडरस्टँडींग म्हणजे समजुनीचे दोळे तांचे उगडल्यात. होली स्पिरीट तूं जावन आसा तांचो शिकोवनदार मजतदार हर एका एरियान जें कितें तांकां कळयत ना तें तूं हांगासर शिकयताय. आनी हांवूच जें कितें म्हजे मुखांतर उलयता म्हजीं उतरां न्ही, बगार सौम्या पवित्र तुजीं उतरां जावन आसात. हर एकल्यांक तूं हांगासर सुलाबान सलिसान उदाहरणां मुखांतर शिकयताय आनी ते तांची जिणी जावन थंयच तांच्या वाटेन चलता आसतना थंयच तांचो मजतदार जावन आसा. पवित्र आत्म्या जेजूच्या नांवान हे मागणें करता. व्हडल्या ताळ्यान म्हणा आमेन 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 आमेन. कोणाक न्ही देता व्हडल्यान म्हणा आमेन. खाले गावून आयल्यात भितर तावन चिकन उलयताले म्हण दिसता. हा तशें जाल्ल्यान ताकाय आमेन. हांव कॅन्सल करता तें जेजूच्या नांवान. आनी तुमचें तें आतां न्हीद येवची ना, भगार जिवीत जेजूचें जिवीत तुमचे भितर वळटलें जेजूच्या नांवान. थँक्यू जीजस. प्रेज गॉड. सो आमच्या जिवितांत साबार तराचे कश्ट येतात गिना. आ पळयतात गिना कश्ट समस्या पळयतात गिना. सर्त जावन समस्या येतात जे कितें देवान आतां समस्या सुरवेक आदाम एवेक नातले. आदाम आनी एवेन तांच्या जिवितांत समस्या हाडलो खंयच्याक सैतानान सांगलेल्या उतरांक खाण दिवून. सो तांणी सैतानान सांगलेल्या उतरांक खाण दिल्ल्या वरवीं तांचे भितर आतां खंयच्यो सोडल्यो उतरां सैतानान सांगलेली उतरां भितर गेली. सैतानाच्या उतरां प्रकार कालें गेलें ताणें कार्य केलें. निर्धार घेतलो, निर्धार घेवन त्या प्रकार कार्य केलें. तर आज आमकांय साबार इवन आमच्या जिवितांत आमी बरेंच करनासा थोडे साबारपटी बरेंच करता तरी की आमी कितलें बरें केल्यार आमच्या मोगाच्या मनशान थावन आमकां वायटपण ह्या द्वेश ह्या वायट उतरां ह्या वायट गडण्यो ह्या वायट खंयचेय आमकां आयकोंक मेळना गी. आयकोंक मेळना गी. उलयना दादा व्हडल्यान उरला मात जाता. व्हडल कशें जिताना थंयसर क्लास करून जेतना बारी व्हडल्यान उलयताल्यात तशें आतां व्हडल्यान उरला मात न्ही देनात. धाकट्या आवाजान उरला म्हळ्यार केंगी भितर कुरू कुरू करता म्हणून. हा प्रेज गॉड. कित्याक म्हळ्यार बारी गरजेचें आमी देवाचें उतार मात्र आयकता. ओ आमकां बावडत समजालो
आमकां देवाचे उतार कशे डिक्लेअर करचे म्हणून आमकां समजलें, पूण आमी देवाचे उतार डिक्लेअर करचे भावार्थ समजला मात्र पावना भाव भयणो. करेक्शन अती गरज आमच्या जिवितांत हर एका एरियांत चलता आसतना जे करेक्शन ना तर आमकां त्या एरियांत सैतान भितर रिकता. आनी कशें थंयसर अनानिया साफिराच्या भितर कशें थंयसर कालें केलें, सगळें तांणी दिता म्हणून तांणी कितलें दवरलें, 99% दिलें, खाली 1% दवरलें. 1% थंयसर चलता आसतना खंय देवाशीन दिवंक चलता आसतना थंयसर म्हणटा पेद्रू कालें म्हणटा, तूं सगळें इतलें दिवन 1% उरोवन कित्याक तुजे भितर सैतानाक रिगोवंक अवकाश दिलोय. कालें जाली जालें. आमच्या एरियांत ही करेक्शन ना म्हळ्यार कोण रिकता, आतां एक एरियांत हांव करेक्शन करूंक तयारच ना. 99 एरियाज म्हजे सोमा आसात, जाता की सक्सेस ना म्हळ्यार जें कितें म्हज्या आत्म्यांत हांव अशें सांगिना की पुरा परफेक्ट आमी परफेक्ट जाल्या म्हणना. करेक्शन म्हळ्यार म्हजें देवाच्या उतरा प्रकार म्हजें आलोचन परिवर्तन करची, आलोचन चेंज करची. हांवें निर्धार घेवचे देवाच्या उतरा प्रकार ते जावन आसात निरंतर. आमी केदो म्हणसर हांगा ही कूड जिवंत आसा म्हळ्यार हांव आत्मो, म्हाका मन, म्हाका प्राण आसा आनी प्राणांत मन आसा, आनी आत्मो आनी प्राण ताच्या विशयान फाल्यां शिकयता. आत्मो आनी प्राण ते खंय येतात, कुडी भितर येतात. ह्या कुडीचो जीव चलता आसतना म्हळ्यार आत्मो प्राण आतां खंय देवाच्या राजांत थंय एकठांय जाता आसतना थंयसर काय जाता, आमचें मन परिवर्तन करिना जाल्यार आमी ऑलरेडी सर्गींचे काल शिकल्या न्ही, ऑलरेडी सर्गींचे वारेस तर जाल्यार आमी भिकाऱ्या बरीच जिवनच्या बरी जाता. कित्याक म्हजें आलोचन ह्या मनांत हांव आलोचन परिवर्तन करूंक देवाच्या उतरा प्रकार निर्धार घेना जाल्यार समस्या येना म्हूण सांगूना. समस्या खंय म्हणी बायबलान सांगलां की तुमचे थंय समस्या आसा, पूण ते समस्याचे वयर ताणें आमकां जैत दिलां, ते जैतान चलोवंक जाता. आडूल सुनी हांगासर जितानान सांगलें, हांगासर भाव विजय आसा, विजय न्हय वय भाव विजय आसा, ताणें सांगलें कशें समस्या फुडकन उडयले. आमच्या जिवितांत ही समस्या आसात की नात. जर तर हांव रेतिरेक येवन बसता, जेजू म्हाका गूण करता, हांव रेतिरेक येवन बसता, जेजू म्हजे समस्या काडून उडयता म्हूण पातयेवन आयल्यार न्हय, आज एक दीस खंयगी समस्या परिवर्तन जातली. परतून ताच्या की चडीत सैतान हाडटा. कित्याक आमी हांगा तावन बरें जावन गेल्या केवळ कुडीक मात्र, भौतीक रितीन मात्र. कशें भौतीक रितीन फिजिकल कुडीचे शारिरीक मात्र, भौतीक रितीचे मात्र, पूण आत्म्यान पुरो आसा. प्रॉब्लेम खंय ना, कुडीकी ना, आत्म्याकी ना. प्रॉब्लेम आसचे आमच्या मनाक. आमचें मन आनीकी खंयच्या अंतू आसा, पयलेंच्या आदल्या संवसारांत, आदल्या परिस्थितींत, आदल्या कश्टांत, आदल्या समस्यांत आसा. हें मन रिन्यू करूं ना. आमचें आलोचन सेम आसा. परत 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 उतार आयकतना घालून जाता, हांगा बरें जाता, घरा गेल्ल्या क्षणां इवन आमचो आलोचन म्हजे कडेन उलयतात. म्हाका काम ना, म्हाका आणकी सोमा जावना, हांव इतले रेतीरे गेल्यार आणकी प्रॉब्लेम म्हणतो, हांव रेतीरे गेल्यार काय फायदो आसा, हांवें ते कित्याक आतां देवाचे उतार उलोवचें, जेजूक सोमा करूंक जायना गी. सैतानाक जेजून कशें धांवडेल्लो? आं, इट इज रिटन, इट इज रिटन, इट इज रिटन. पवित्र पुस्तकेन बरोवन आसा, पवित्र पुस्तकेन बरोवन आसा. हां, धांवलो गी रावलो, बट आमच्या तोंडांत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा म्हणल्यार उतार एक एक म्हळ्यार जेजून केल्ले कुर्साचे कार्य एक एक उतार येता जाल्यार सैतान आमच्या खंयच्या एरियांत धरला जाल्यार ताच्यो सांखळ्यो, ताचे बांद तुटून उडोवंक जाता गी, साध्य आसा. बट आमी कालें गेलां, सैतानाक आमच्या बगलेक धरला, तो समाधान दिवंक तयार ना. 100% सैतान आसले कडेन समाधान आसा गी, कश्ट आसले, पिडा आसले कडेन समाधान आसा गी, 100% ना. देखून आमी कालें करता, ताका सगळे इतल्यान धांवता. हांगा कालें आसा समस्या सोदतो बार. एकच एक प्रॉब्लेम, आमचे मायंड सांगले बरी, आमचे मन सांगले बरी, आमी आयकता. आत्म्यान कितें सांगलां तें आमकां नाका जाला, तें आमकां
गरजेचे न्हय म्हूण दिसता. देखून सगळे जिवीत सगळे इतल्यानी कितल्यो रेतीर केल्यात म्हणल्यार आसना, सगळे जिवीत एक रितीर केल्यार ते निरंतर ताच्या उतरा प्रकार म्हजे मायंड म्हजे आलोचन निरंतर हांव ताच्या प्रकार चेंज करता जाल्यार त्या उतरा प्रकार म्हजे आलोचन आसा जाल्यार 100% ते जिवीत सक्सेस आणि सगळे एरियांत शांती आणि जैताचे आणि आनंदाचे जाता. जर तर हांव पुरो रेतीर चलता, सगळ्यातल्या रेतीर चलता, 1 वर्स जाता 2 वर्स जाता ओके, बट म्हजे मायंड रिन्युएशन आदी गरज. हे मन रिन्युएशन जायना जाल्यार सैतानाचें बुयारच हे मन हातूंच आसचे आमचे सगळे बॉडीक या आमच्या जैतांत या संवसारांत चलता आसतना तेंच जावन आसा म्हजें विकनेस आदी गरज. देखून आज त्या जोसेफाचे लायफ पळया. हर एकाक ओके आमकां फिजिकल थोड्यो पिडा फिजिकल दिसतात. काय जावंक पुरो हात दुखो, जावंक पुरो पेंकाड दुखो, हाडांची दुखो, तकलेची दुखो, या खंयचेय आतां जॉब ना ओके गी. पूण आनेकलो म्हजो द्वेश करता जाल्यार, आनेकलो म्हाका म्हजे विरोध येता जाल्यार, आनेकलो विनाकारण म्हजे वयर पाड करता जाल्यार आतां म्हाका दुकानांगी भितर म्हज्या अंतस्करणांत एक दुखाची बगाणांगी पूण उरल्याक पुराय की वकात आसा. आतां तकली पडटा जाल्यार खंय येता डॉक्टरेशन चलता, टेम्पररी ताका वकात आसा, सोल्युशन आसा संवसारांत टेम्पररी म्हण येता. ताका उरले खंयचे हात पांय गांठी पुरा खंयचेय जाला जाल्यार ताका काले सोल्युशन आसा टेम्पररी. काम ना जाल्यार काय करता, 10 जाणां कडेन सांगल्यार काम ना आमच्या घरांत कांय कश्ट आसा तशें म्हणून कोण ना कोण एकलो येता खलय म्हण एक काम दिता दिनांगी सोल्युशन ताका आसा. पूण आतां आनेकलो द्वेश येता, आनेकलो ताका काल करता नगार करता, आनेकलो तेंतान वायट उतरां उलयता, आनेकलो खंयच्या रितीन गडपां करून उलयता म्हळ्यार कळ्ळें की तिणें कुशेन म्हणलो म्हळ्यार एक तिणें कुशेन म्हणलें हांवें आने कडेन वचोन सांगूंक जायना गी कालें सायबा तुका ताणें सांगलें. तिणें म्हजे कडेन म्हळें आतां ह्या ब्रदराच्या विशयांत सांगलें तो भयंकर एक्टीव न्ही मांकडा बरी करता म्हूण तिणें कुशेन म्हणलें. पूण हांवें कालें केलें तिणें कालें म्हळ्यार गोत्ता आसा गी काल तूं जे कॅरेक्टर सोमणांक खंय सायबा तूं मांकोड खंय सांगच्यान एक्सप्रेशनान चेंज आसा गी. म्हजें एक्सप्रेशन हांगा येताना कशें जालां तिका कशें सकयल घालचें, तिका कशें थंयसर धरणीक घालचें तें जालां. तिणें खंयच्या मनान म्हणलें बऱ्या मनान म्हळ्यार समाधानान म्हळ्यार मांकोड म्हूण नजो. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक पटी उतरां उलोवचीं आसात पळय. कित्याक सांगता म्हळ्यार एक खाली उदाहरण दिलें मात्र परत मागीर हांगासर ब्रदरान मांकोड म्हळ्यार आमी घरा सगळ्यांक तो मांकडां बरी करता दुकरां बरी करता म्हणून सांगूंक गेल्यार एक उदाहरण दिता जाल्लें. एकल्याक बापय केदाळो म्हणटा तूं दुकोर रे तूं दुकोर. आतां हो भुरगो आसा पळय सांजेर स्कुलांतल्यान येवन क्रिकेट खेळोंक चलता आसतना हांगा एक ल्हानसो अल्टासो जागो आसा, ताच्या फाटल्यान सकयल गटार आसा, मोरी आसा. हाका बारीक कुशी फिल्डिंगाक मोरये कडेन रावचें, काल्याक मोरये कडेन रावचें. तो बॉल आनी थंयसर मारिल्लो पुरो सोडटा. कित्याक कोत्ता की केदाळा मोरयेक पडटा म्हणून. वो काल करता त्या मोरयेंतलो बॉल काडूंक कोण्णी वचनान कोण्णी देवनान. हाका त्या मोरयेन देंवचें म्हळ्यार बारीक कुशी. मोरयेंत येपटीन देंवलो जाल्यार बॉल दिसल्यार त्या मोरयेंत लोळटा, बरें लोळोन पुरो आंगाक करता, परतून वयर येता इल्लेशें आनी ताका थंय मोरये कडेन लास्टाक हाका खंयगी मगन्याक येता आसतना थंयसर बापायन सेलो खाल्या कशें म्हणून. लास्टाक तो सांगता आसतना कितें गी थंयसर होली स्पिरिटान तिळशिलें गी तुज्या उतरांत तुज्या पुताक कली उतरां आसात म्हणून. न्ही ताका हांव सांगता दुकरा बरीस करता. मागीर दुकरा बरीस तो करता म्हळ्यार मागीर दुकरा बरीस करनासतना कशें करता तो. आमची उतरां उलोवची चेंज जायना जाल्यार आमचे चिंतप चेंज जायना जाल्यार सेम टू सेम फेस करतात. भुरग्यांक सांगचें आयकलां बरो फॅक्ट आसा, फॅक्ट ना म्हूण सांगिना थोडे फाटी भुरगीं शिक्षांत हुशार नात. वय गे पळयल्यान गे इल्ली शिक्षांत पाटी आमी कालें म्हणटा दाड्डो रेडो सायबा म्हणना ते कालें जालें. आतां ताका मार दिल्यार पाटीक लागना. कित्याक कोत्ता की सांगतना दाड्डो रेडो म्हणून दाड्डो रेडो कोणाची उतरां
आमचींच उतरां. सो आमी उलोवचें आमकां कळीत ना. आमी उलयता सैतान रेडी रावता हाच्या तोंडांतल्यान उतरां केदी भायर घालचें. विदाउट यू आर सेईंग God also cannot do. Without you are saying, even devil also cannot do anything. देखून ताका कळीत आसा आमकां अधिक मौल्याधारीत आमकां उलोवचें देणें दिलां. हें उलोवचें देणें यूज करूंक जर तर म्हाका देवाच्या उतराची समजून येना. देवाचें उतर सगळ्यांक कळीत आसा संवसारान. इवन देवाचें उतर ताच नाडच्या सैतानाक कळीत ना गे. हां सैतानाक देवाचें उतर कळीत आसल्या सैतान देवा बरीच जालो गी सादिना. देवाचें उतर कळीत आसच्यांनी देवाच्या उतरांत समजोणी आसच्यांत गरज. देखून तो सांगता म्हाका जाय याची न्ही म्हाका जाय देवाची वळख. देवाची वळख कशी मेळटा? देवाच्या उतरांच्या समजोणेंत. देखून आमी हांगासर आमचे आलोचन चेंज करची अधिक गरज. मुजे प्रेझन्स हांवें देवा थंय दवरचें अधिक गरज. सो आज आमी शिकोवंक चलता हर एका पिडेक तात्कालीक रितीन संवसारान वखद आसा. पूण द्वेश करच्याक नाना रितीन गडपां करून उलोवच्याक आमच्या कुशीन वायट उलोवच्याक आमचे थंय कोणीय नेगार करच्याक ताका अंतस्करण दूख जाल्यार ताका ओकात ना. पूण एकल्यान मात्र बायबलान ताच्या करणे मुखांतर आतां डॉक्टर आतां कोण आसा रिसर्च मेडिकलान रिसर्च करतात या मेडिकल शिकता ताका काले म्हणटात. हां डॉक्टर म्हणटा शिकून जाल्या उपरांत वय मू डॉक्टर म्हणटात म्हणून. आतां ह्या विशयांत रिसर्च करून फायंड केलां तांतूं एकलो डॉक्टर आसा ताका आतां आपेयांगी वगत रावतात. त्या डॉक्टर आपेयांगी हां आमकां डॉक्टर जायचे न्ही. डॉक्टर जोसेफ काडया ओके गी. डॉक्टर जोसेफ पोरण्या सोल्ल्यांतलो उत्पत्तींत आसा. ताचो गांव उत्पत्ती खंय 37 काडया 37. हां कोण वचतात स्लोली वसीजे वस्तू आनी तूं अर्थ करूंक आसा. जुजे आनी ताचे भाव आपलो बापाय वस्ती करून असलेल्या कानान देशान जाकोब रावलो. ही जाकोबाच्या घराण्याची कथा. 17 वर्सां प्रायेचो तरणाटो जुजे आपल्या भावांसोवें बकऱ्यांक सरयतालो. हां हां ओके रावा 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 सिकेल हेजे सिकेल ओके. जाकोब काल करतालो बकऱ्यांक 17 वर्सां सॉरी ताचो पूत 17 वर्सांचो प्रायेचो तरणाटो कोण? जुजे. काले करतालो तो आपल्या भावांसोवें बकऱ्यांक चलयतलो. आतां आमची भुरगीं 17 वर्सां जाल्यार थंयसर बकऱ्यांक चलोवचें तितली सकत आसा गी. इवन घरा न्हांवंक चलतना वस्तूर कांडीजे न्हांवंक जाल्या उपरांत खंयच्या कलराचो बुसको शर्ट घालीजे खंयच्या कलराचे पॅन्ट घालीजे वस्तूर उमळून दिजे वलगडी करीजे जायना गी. सगळें करजे कालें केलां हांगा पळय 17 वर्सांचो. कित्याक ताच्या बापाय थंय ताचे ओबिडियंट ताच्या बापाय थंय ताका आसलेलो मोग आसलो. सो हर एक विशय तो काल करतालो शिकोवंक आशेतलो जाणा जावंक आशेतलो. आमी कितलीं जाणां हर एक विशय आमच्या बापा तावन शिकोवंक आशेता जाणा जावंक आशेता गी. आमच्या बापा तावन भुरगीं जाणा जावंक आशेता. हां जर तर आमी आमच्या बापा तावन जे कितें करता कितें केलां तें हांव जाणा जावंक शिकोवंक आशेता तर म्हजें काळीज अत्रेकता तर केवळ म्हज्या काळज तो म्हणटा तुजें काळीज म्हाका दी. सांगलें आयका लागी तुजें काळीज म्हाका दी. उरलें कांय ना. तुज्या भितर हर एक क्वॉलिटी डे बाय डे मॅच्युर्ड करचें काम तशें तुजें काळीज म्हाका दी तितलेंच पुरो. पूण हांगासर बापूय पूत काल करतालो 11 वर्सांचो तरणाटो जुजे आपल्या भावा सोवें बकरे चलयतालो. बकरे चलोवंक तो चलतालो. सो हर एका आमच्या भुरग्यांक ही आमी ल्हानपण एक्टिविटीज शिकयल्यार मात्र जाता. मागीर गाद आसा न्ही आयका लागी तुमी गिडवागी बग्गद्दू हां तें तुमी संवसाराचेर आप्पा कंटिन्यू करतात. हांगा विचारल्यार मागीर येवंकूच तें ना. ओडोल विचारलें जेजू तुका जैत दिता गी
काले म्हळें जैत दिता म्हळें जेजू जैत दिता गी भावार्थ हा कोण जैत दिता आमकां भावार्थ भावार्थ जैत दिता सगळे इतल्यानी कोण काल्याक धांवतात गोत्ता की जेजू जैत दिता म्हणून सो आज जेजू जैत दिता म्हणून धांवून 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 तो कोण लास्टाक थोडी पुरा आजी की घरांत बसल्यांत जेजू तोंड काही जायना जेजू तोंड काही जायना न्ही ऑलरेडी जाला आणि जाल्लें ताणें अनुभव करूंक आज एकल्यांक ताणें प्रवादी जावन रचल्यांत तें शिकून दिवंक बट आमी कालें करता आमी केवल वचून स्क्रिप्चरां वाचता स्क्रिप्चरां सांगता तें हें वाचल्यार बरो तें वाचल्यार बरो आतां हांव एका भावाक हांगा तर उदाहरण जेजूच्या गाया वरवीं तूं गूण जालाय जेजूच्या गाया वरवीं गूण जालाय म्हणून सांग काल जाता काम जाता जायत तक्का मट्टाक जायना म्हणून हांव 100% सांगिना मायंड रिन्युवेशन जावना आतां आलोचन परिवर्तन चेंज जावना ही आलोचन कालें जालां हो ताणें सांगलां न्ही ब्रदरान जेजूच्या गाया वरवीं गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता जेजूच्या गाया वरवीं गूण जाल्ल्या खातीर अर्गां दिता म्हणून हांव दुखून सांगता आतां कितले फावटी म्हळ्यार ब्रदर गूण जाता मस्तू जाणांनी यंती सारजे कितले फावटी जेवल्यार बरो म्हूण कित्याक विचारनात विचारता ते कितले फावटी म्हज्या आवय बापाय टवें रावाचे कितले दीस रावाचे म्हूण ते विचारता ते तुम्ही कितले फावटी म्हणटात कितले दीस तुमच्या घरांत तुमच्या आवय बापाय तुमी रावंक आशेतात तशेंच ते उतार तुमी कित्याक डिक्लेअर करतात म्हळ्यार जेजून ऑलरेडी केल्लें कार्य तुमी पातयल्यात मात्र न्ही तुमी सदांच ताचे सांगाता आसात सुरवेक कश्ट जाता कित्याक आमी ट्रेंड जाल्या संवसारांत कालें जाल्या आमी ट्रेंड जाल्या आमचें मन खंयच्या स्वभावाचें आसलें पयलें आदलें काल शिकयलें न्ही त्या स्वभावाचें आसल्यान संवसार ताका कालें आसलें ताका देवाक धिक्कार करचो देवाक उल्लंघन करचें देवान घाल्ली योजनाक तिरस्कार करून धांवचें ताणें सांगचें देवान सांगलें एक हांवें करचें एक म्हजे वाटो धरून हांवेंच चलचें हें कोणाचें स्वभाव आसलें काल सांगलें कित्याक म्हळ्यार तूं मस्तू जाणां नवीं आसात थोडे इल्लेशे रिपीट करता हे मस्तू सवय आसल्यो सगळ्यो स्वभाव सैतानाक आसल्यो सैतानाचे स्वभाव आमच्या भितर आसल्यान आमी संवसारारी ट्रेंड जाल्ल्यान हे स्वभाव काडला पूण आलोचन कशें आसा हा तशीच आसा देखून कालें करता आलोचन ताकाय गोत्त आसा सैतानाकी गोत्त आसा आज सांगता हे काल गेल्ली पुरो रे रेतिरेक ताचे भितर उलयता काल गेल्लें पुरो आज नाका इल्लें आळसाय भितर वय इल्लें आळसाय आतां नाका उतार आतां आयकोवचें नाका इल्ले वेळान ना आतां नाका मागीर पळया आतां नाका मागीर पळया म्हणून मागीर टायम 24 hours जाले 2 दीस जाले 4 दीस जाले वर्स जाले रेतिरेक मम्मी सांगतना रेतिरेक हे पटी नाका रेतिरेक आनीक पटींक पळया कालें ना सत शिकला न्ही गोत्ता आसा न्ही कालें केलां जेजून गूण केला कुर्सार पुरा केला बा भितर कालें आसा आळसाय तशीच चेंजस ना करेक्शन ना देवाचें उतार म्हळ्यार निरंतर जेजून तू शिकयला भुरगो जेजू कसो व्हडलो म्हणटा खंयच्या संवसाराच्या आगी कशें हांवें कार्पेंटरींग करचें कशें कट्टींग करचें कितल्या मिटराक कट्टींग करचें चाराचे पांय कितले दवरचे ते संवसाराच्या जानवान व्हडलो गी ते केवल ताच्या खाली बापायन करतना ते मात पूण ताणें जानवाय खंयची आपणायल्ली ताच्याच बापायची तर आतां देव जाल्ल्या मनशाक गरज आसले गे उतार देव जाल्लो तो देव म्हणून तर देव ताका गरज आसले गे ह्या संवसारान मनीस जावन आयलो तो आमकां मार्गदर्शन जालो कोण जेजूच तो आमच्या जिविताचो मार्गदर्शन जालो विदाउट वर्ड यू कॅनॉट लिव जर तर तुजे थंय उतार ना जर तर उतरांची समजणी ना तर तुजे भितर तूं जिवंक शकनाय तुजे थंय मनीस खंयच्याकी उपकार ना म्हणटा वय गे आयकलां गे मनीस खंयच्याकी उपकार ना सो मनीस केट्याक उपकार ना कित्याक म्हळ्यार मनशा थंय कनेक्शन प्राणांत ना मनशा थंय कनेक्शन मोदें एक गेट वॉल आसा तेंच जावन आसा प्राणांत आसलेले मायंड मन सो हे मन सैतानाकी गोत्त आसा इजिली कॅप्चर करयत म्हणून तो भावांनी जिवोचो मनीस जावन आसलो आतां ताणें भावार्थान जिवन उनितीवणपण मनीस खंयच्यान जियेता
भावार्थांत. बट आमकां मोणांत कोण निर्धार करून घेता, मोणाच्या प्रकार कोण जियेता, तो 100% ह्या संवसारांत सोलवणेचे जिवीत जियेता. 100% ह्या संवसारांत कश्टांचे जिवीतच जियेता, समस्यांचे जिवीतच जियेता. ताच्या भितर एका नक्षेचे खाली ल्हान कितले एक पिंच्या तितली ताची थंय चेंजीस आसना. एक पिंच्या तितले चेंजीस आसना. कित्याक हांव उदाहरण आसा. 11 वर्सां डिप्रेशनांत आसलो. टेस्टमनी सांगिना ल्हानशी करता कित्याक थोडी नवी आसात. 11 वर्सां हांव डिप्रेशनांत आसलो. स्पिरीट ऑफ फियर मुझे ते अटॅक केल्ले. हर एक पाटी भिरांत सूल येता मुजे कडेन. 24 hours इवन न्हीद नासली. 3 वर्सां न्हिदोन टॅबलेट्स कितले हांवें चड केल्यात तितले. इवन हांव न्हिदल्यार त्या टॅबलेट्सांक गरयल्यार मुजे भितर चिंतना आनी भिरांत कंटिन्युअस गुंता. इतले सगळे ते मुजे वयर काले करताले, बॅशअप मारताले. हर एक पटी सगळे इतल्यांनी रेतेरे गेलो. सगळ्यांनी उतार दिताना एक टेम्पररी बरें जाता. थंयच्या थंय घरा आयिल्ल्यांचो परतून तेंच सेम प्रॉब्लेम. आनी हेंच हांव परत दुसरें नाका जाल्लें शिकोवंक गेलो तरी की मुजे भितर कांय चेंजीस ना. केदळा ही शिकून मेळ्ळी. ही शिकून हांवें निरंतर कंटिन्युअस आयकोनशें मात्र न्ही, बरोवंक स्टार्ट केलें. वर्ड टू वर्ड बरोवंक स्टार्ट केलें. म्हाका एका कुशीन म्हणटा बेश्टें वेस्ट. 11 वर्सांत हांव तुका डिप्रेशन नासलें. 11 वर्सांत डिप्रेशन आसा जाल्यार तुवें काल बरोवचें. वेस्ट. 11 वर्सांत म्हळ्यार सायन्स, मेडिकल सायन्स सांगता, मेडिकल रिसर्च रिपोर्ट सांगतात. इवन हांवें BSc नर्सिंग केल्लो. थंय जर सांगता गेलो म्हळ्यार एक 2-3 years उपरांत तें पडलें जाल्यार सवयर पडटा. म्हळ्यार इट इज कंटिन्युअसली तुवें टॅबलेट्स काडून आसाचे. हें पुरा म्हज्या मतीक मार तें आसा. तुजे तावन खंयचेय बिझनेस सक्सेस जावना. तूं घरांत खंयच्याय रितीन योग्य जावनाय. तुवें येदळ मुशेर खंयचेंय केल्लें ना, खंयचेंय घरांत हाडलेलें ना. हर एक तुवें लॉस करून गेलाय. तांकांय लॉस केलाय, हांकांय लॉस केला, तुज्या बिझनेसांची लॉस केला. तूं आसो आनी उपकार ना हेंच म्हजे भितर उलयतालें. बट हांवें केदळा देवाचे उतार हांवें निरंतर घट्ट धरून बसलो. ताच्या प्रकारच हांवें बरोवंक बसलो मात न्ही, ताच्या प्रकारच निरंतर आनी अशें 15-20 दीस एक लागीं निरंतर मुजे थंय हांवें प्रॅक्टीस केलें. आतां प्रॅक्टीस केल्ल्यान आतां मुजे भितर हॅबिटाक पडलें. हांव सदांय बसलो. उपरांत पळया केदळा फस्ट आमचे स्टेप ना जाल्यार थंय जावन स्टेपां जायनात. बारीक कश्ट आसा. कित्याक म्हाका आनी देवाच्या उतराक जगांत काल दिसता जागो दिसता. कंदाक म्हळें थंयसर लाजार एका कुशीन आसलो आनी क्रिस्तूव मनीस आनी एका कुशीन. तुज्या आनी म्हज्या ते व्हडले कंदक तशेंच दिसता आमकां. कित्याक हे मायंड मन ट्रेंड जाला संवसारांत. सो हे मन चेंज जायचें जाल्यार आदीक गरज ताच्या उतरांनी हांवें निरंतर बसचें. आनी 15 दिसा उपरांत ताच्या मागीर हांवें जर तर त्या 15 दीस आनी जावचें ना म्हणून सोडलें जाल्यार तेंच प्रॉब्लेम मुजे ते राज करते. हांव 15 दीस ते उतर आयकोंक बसलो. उपरांत ताच्या प्रकार म्हजी प्रेयरां चेंज केली. हर एक पाटी हांव भायर येता आसतना जेजू हें तुका जड, हें तुका रूख ग्लोरिफाय करतात. आनी तांचे पळयात आनी खंयचेय काल केल्यार ताच्या मुळाक, माडाच्या मुळार ह्या रुखांच्या मुळाक प्लास्टीक सयत इवन पेटो मुतल्यार ती कांय उलयनात, कांय म्हणनात, पूण तुका ग्लोरिफाय करतात निरंतर. जेजू अर्गां जेजू. हर एक फावटी वाटेर येता आसतना हर एकल्यांक ह्या मनशाक तुवें रचलाय. जेजू ताच्या जिवितांत जर तर तो भायलो ताका कळीत ना तुजो मोग, तुज्या राजाक हांव भिवंता. जेजू हाका सोमी तुमचो सोमी देव सोडून धर म्हणून वळखून घेवंक तुवें ताकाय ताच्या खातीर तुवें कुर्सार जीव दिलाय. तूं कुर्सार मेला ताच्या खातीर सगळ्या संवसाराक सोडून दिलाय. पूण हाका वळखूंक फावो तो वावराडी धाड आनी धाडलाय म्हणलें. आनी ताचे निरंतर सगळें ताचे कुटुंब घराणे जनरेशन जेजू तुका वळखूंक तुवें फावो केल्ल्या खातीर तुजे थंय आसलेल्या खातीर अर्गां दिता. हे उतरां निरंतर भायर चलता आसतना म्हणूंक स्टार्ट केलें. हर एक फावटी हर एका विशय पळयत आसतना अर्गां दिवंक स्टार्ट केलें. भायर येताना निरंतर पुरा मागणींच खंयच्या मनशाक, रिक्षा ड्रायव्हर वाटेर चलता आसतना, बस ड्रायव्हर चलचो मनीस हर एकल्यांक देवाच्या राजाक आमची उतरां कार्य करता. मेल्ल्या लाजाराक थंयसर जेजूचे एक उतार ताणें रिलीज केल्लें आनी लाजारासा भितर थंयसर जीव हाडयलो. जर तर हांव
देवाचो भुरगो जाला जाल्यार तर मुजे थंय खंयचे क्वालिटीज आसा जे देवा सारक्याचेच क्वालिटीज हांवें उलोवचे हर एक वस्तूय हर एक जे खंयच्या कोणाच्या एरियांत थंयसर जीव ना ताकाय जीव दितास. सो आमची उतरां निरंतर जाय जय देवाच्या राजाचिंत. सो हांवें ओडल सांगलें आमच्या हर एक पटी हर एकाक वखद आसा पूण एकाक वखद जाय ते खंयचे म्हळ्यार हांगासर ताच्या जिवितांत घडलेलें तस्सो आनी तो डॉक्टर तस्सो आमकां शिकयता. आज ताच्या मुखांत कोण पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. ओके प्रेज गॉड. पळया उपरांत आपल्या बापायच्या साकरणीक बिल्लाक आनी जिल्पाक जल्माल्ल्या पुतांक तो आदार दितालो आनी तांचे वायट साली विशयांत आपल्या बापायक खबर दितालो. हां तांच्या वायट साली विशयांत तो खबर दितलो. आतां आमकां बगोवंक पुरो यो खोलो सायबा वो तूं वायट खबर दितलो खंय ह्यो वायट गजालींनी आसलो खंय. आमी आतां उडलतां सांगलें आमी काल आमकां पिडा आसली सांगून उजो खंय ताणें कितें की म्हाका तोंदरे गेल्ले तें हांवें सांगून उजो खंय हें काल ताणें सांगीत गी. आं आतां उदाहरण आसा उदाहरण हांगा एक टिचर बाय आसा आनी तिच्या सायडीक हांगा भयण आसा. उदाहरण या भयण हांगाची भयण धरया हीच भयण आमकां सिसील बायत पावता थोड्यांक म्हळ्यार समजना न्ही. ओके हांगा एक टिचर आसा. ह्या टिचर सिसील बाय कालें करता तिच्या स्कुलाक ती शिकोवच्या स्कुलाक भुरग्याक धाडटा. कोणाक धाडटा भुरग्याक स्कुलाक धाडटा. भुरगे इल्लेशे काले म्हळ्यार ताचे इल्लेशे पारपळपण आसात. ल्हान भुरगीं म्हणटा नासतात न्ही ते खंय भुरग्यांक इल्लेशें मारचें भुरग्यांक इल्लेशें चिडोवचें पुरो आसा. पूण आतां ही टिचर कालें करता उदाहरणाक ही टिचर ती चेडे सांगच्या बदलाक आनी एक लेडे सायडीच्या घर चेडे सांगता. कालें जालें हें आं बरें जालें की पाडकाम. आतां त्या भुरग्याची ती एक वायट करणी आसा. हांगासर सांगलें पळय तांणी केल्लें वायट म्हूण त्या वायट. आतां ही टिचरीची निजम जबाबदारी कशी आसली हिचे कडेन सांगचें. आतां ही टिचर हिचे कडेन सांगता वय गी हिचे कडेन सांगता. सो आतां रायट जालें गी. कित्याक सांगता टिचर भुरग्याचेर द्वेश आसा तिका न्ही. भुरग्यान बरें जायजे घराक एक काल जायजे तो सांबाळणार घरांत एक मेसवोनसो घरांत एक बरेपणाचो समाजीक बरो घरांतय बरो इवन तो भुरग्याचें फ्युचर सगळें बरें जाय म्हणून ती टिचर कालें करता त्या भुरग्या थंय करेक्शन घरांतय करूंक सांगता. आनी ती घरांत करेक्शन करून जाल्यार टिचर एक पेरंट्सां काले म्हणटात ना ताचें करेक्शन करियत. पयलें कालें आसलें एक बेतांक अंजून मारचें आसलें. पयलें आमकां गोत्त आसा इवन आमकां आमी इल्लेशे पारपोळी चड इस्कॉलांत घरांत हाडून इस्कॉलांत हाडून पप्पाक आपोवंक धाडचें. आमचेडे सांगिनात कित्याक म्हळ्यार पप्पाक आपोवन हाडूंक वता वगत बसतात म्हणून. आनीकल्या भावा कडेन सांगचें नातल्या भयणी कडेन सांगचें तांचे कडेन सांगून पप्पाक आपोवंक धाडचें ह्या मम्मीक आपोवन धाडचें. आनी थंय जर आपयतना ताची पुरा सांगतात पट्टी आसा न्ही पट्टी वाचतात. तांणी म्हणचें घालें वता सगळी घराय हांव बूत शिकयता पूण इस्कॉलांत तुमकां न्ही 2 चड दिल्यार व्हडना. हें खंयचें पयलेंचें काल्याक मारचें आसलें तें दळा पाड जावंक गी ताचें थंय राग आसा म्हणून गी करेक्शनाक वय गे. पूण आतांच्या आमची भुरगीं कितलीं आसात ಒಂದು ಬೇಕು ಎರಡು ಸಾಕು म्हणून. सो सेम आमचे भितर करेक्शन केल्ली आतां करेक्शन करूंक खंय म्हणी टिचरीन कालें करेक्शन केल्यार 2 दिला जाल्यार या 1 मार दिला जाल्यार त्या टिचरीक तो वचून केस घालतात. त्या टिचरीक तो वचून लास्ट कालें करच्या बरी करतात भायर घालच्या बरी करतात सस्पेंड करच्या बरी करतात. म्हळ्यार असली परिस्थिती आमच्या भुरग्यांत आमकां करेक्शन नाका म्हूण आमींत दाखोवन दिवचें. मोगान ती दिवचें पाड म्हूण न्ही मान ती दिवचें म्हणून सांगिना मोगान ती दिवंक जाता केदाळा म्हळ्यार हांव कितलें देवाच्या उतरांचेर रुटेड आसा आनी म्हज्या भुरग्याक हांवें तेंच देख दितां तर आतां कालें जाता हांवें ताका मारनी ती दिवंक जाय गी सादीच ना. ताचो स्वभाव चलता ल्हान भुरग्याचेर ताचें मन खंयच्यार आसता
घरच्यात विशयांचेर आणि कितें ती सांगतात त्या डिपेंड विशय संवसाराच्या विशयार आसा ना. आतां ताका देवाच्या उतरां हाडल्यार इजी जाता की ना. हां, व्हड प्रिचर जातात. आमच्यान एकलो भुरगो आसा 8 वर्सांचेर 9 वर्सांचेर ताका देवाच्या उतरांक तांणी हाडलो, ती उतरांचेर हाडली. आज इंटरनॅशनल प्रिचर 13 वर्सां, बरी 13 वर्सां इंटरनॅशनल प्रिचर. पुरसोत ना, शिक्षण नंबर 1. एक टायमार शिकोवंकूच ताचें तें शिक्षण मस्त उणें आसलो, फाटी आसलो, पुरो मोबायलाक घेवन बसतालो. पूण आमची जबाबदारी, आमी जर तर ल्हान आसतना ताका शिकोवंक आसा, ताका तें करूंक आसा, ताका आनीक कॅम्पां आसात, ताका आनीक कोर्स करूंक गेल्यात, रजेंत यंत उरल्या दिसांनी यंत, सगळें लायफ तांणी शिक्षणांत काडटात, मायंडाक ट्रेंड करतात, आत्म्यांत ट्रेंड करिनात. सो ह्या मायंडाक ट्रेंड करन, मागीर ताका वचोन काले वग्गी घाल, मागीर काले म्हणटात नाकाक काले थोप जाता गी. मागीर खंय येवचे वेचीत पुता बरी पडोन सगळें मारन आल्लें आयल्यार देवा करगा. बट हर एकल्यांक आमकां जबाबदार आसा. आमकां खंयची जबाबदार? भुरग्यांक आमी ट्रेंड करचे देवाच्या उतरांत. देवाचे उतार आमी दिनान जाल्यार, देवाचे उतार आमचे भितर आमी कान घेवन ताच्या प्रकार आमी चलनान जाल्यार कितेंच फायदो ना. प्रेज गॉड. ओके, हांगा काले करता कोणाक जल्मल्ली भुरगीं ती? जिल्पा आनी हांगासर एक आसा. हांगासर एक्चुली ह्या भुरग्याक थंयसर पळया काडया आमी चॅप्टर, तुमकां कळटा ते दळा. उत्पत्ती 29 ಅಧ್ಯಾಯ 18 काडया. 18 हांव सगळें वाचयना. 29 अध्याय तातूंत 18वें वाक्य 18वें वाक्य. जाकोब राहेलाच्या मोगार पडलो देखून लाबानाक ताणें म्हणलें, तुजे धाकटे दुवे पासून 7 वर्सां हांव तुजी सेवा करतां. एक्चुली हालेलुया. ओके, आतां हांगा एक्चुली जाकोब कोणाच्या मोगार पडलो? राहेलाच्या मोगार पडलो. राहेलाक थंयसर लाबानाक 2 दुव्यो आसल्यो, पूण राहेलाच्या मोगार पडलो देखून लाबानाक ताणें म्हळें, तुजे धाकटे दुयेकाच पासो हांव तुजे कडेन कितले वर्सां रावता? 7 वर्सां. 7 वर्सां तुजे थंय सेवा दिता. म्हळ्यार मोग कोणाडे जाल्लो? राहेलाडे. सेवा कोणाक दिता? ताच्या बापायक. ताचे कितें थंयसर बोकरे आसात, कितें आनी खंयचे ताचे वेवसाय आसा, बेसाय आसा, सगळें पळोवंक म्हणून तो रावता. पूण ताका राहेलाक ताणें कालें आतां म्हणटात न्ही कुंडोगी कालें ओडी कुंडू ओगिदा म्हणून. तशें केलें गी धांवून वचून गेलो गी. ताका बापाय कडेन सांगलें, बापाय